कलांगूट पुलीस स्टेशनाचेर येवपाचें कारण म्हटल्यार कलांगूट पुलिसांनी एक NDPS नार्कोटीक रेड कंडक्ट केल्या आनी ही जी NDPS नार्कोटीक रेड कंडक्ट केल्या ही केल्या डोंगरपूर नायकावाडो कलांगूट हांगसर कलांगूट पुलीस स्टेशना वयले PSI राजाराम बागकर हांकां एक इन्फॉर्मेशन मेवली की एक 20 वर्सांचो सस्पेक्टेड भुरगो जो आसा हो ड्रग्स घेवन येवपाचो आसा एका कस्टमराक सप्लाय करपा खातीर। ही गजाल जेन्ना कलांगूट पुलीस स्टेशना वयले PSI राजाराम बागकर हांकां कळटाच तेंच्यांनी आपली एक स्पेशल टीम फॉर्म केली आनी आपल्या टेक्निकल सर्वेलन्स लावन त्या जाग्याचेर वचून रावली ज्या जाग्याचेर हो 20 वर्सांचो सस्पेक्टेड भुरगो जो आसा हो ड्रग्स घेवन येवपाचो आसा एका कस्टमराक सप्लाय करपा खातीर। ही टीम त्या जाग्याचेर रावली आनी जसो तो एक्यूज येयलो त्याच टायमार ताका रेड हँडीड तेंच्यांनी अरेस्ट केलो। अरेस्ट केल्या उपरांत तेजे कडेन एक पॉलिथीन बॅग सांपाडले आनी ते बॅग जेन्ना कलांगूट पुलिसांनी पंचनामा करून जेन्ना ते ओपन केले तेन्ना 4 ग्रामाचो MDMA ड्रग्स आसा हो ते सांपाडलो आनी त्या ड्रग्साचो मार्केट व्हॅल्यू जो आसा हो 50,000 मेरेन आसा। तो ड्रग्स तांच्यांनी आपल्या ताब्यान दवरलो त्या एक्युजाक तांच्यांनी अरेस्ट केलो आनी अरेस्ट केल्या उपरांत जी लिगल फॉर्मेलिटी आसा ती कंप्लीट केल्या उपरांत तेजें मेडिकल एग्जामिनेशन केलें आनी ताका आयज म्हापसा GMFC कोर्टान त्या एक्युजाक प्रोड्यूस केल्या उपरांत कोर्टा कडसून 5 दिसाची पुलीस कस्टडी त्या एक्युजाक सद्याक सुनावलेली आसा। हो एक्यूज आसा हो रावपी कांदोलीम ओड्डा हांगासरलो आनी मूळ तो रावपी बिजापूर कर्नाटक हांगासरलो। हो 20 वर्साचो भुरगो जेचें नांव जावन आसा सूरज राठोड म्हणून हो सद्या कलांगूट पुलिसांच्या कस्टडीन आसा। ह्या दिसांनी पयला आमी पळयलां की कलांगूट पुलिसांनी जायती NDPS नार्कोटीक रेड कंडक्ट केल्या आनी जशी जशी तांकां लीड मेळटा तशें तशें ते जे रेड आसा ही कंडक्ट करीत आसात। सो जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां ह्या NDPS नार्कोटीक रेडी बद्दल मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदां तुमच्या समोर घेवन येत रावतले। पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर। हांव साई प्रसाद कुबडे कलांगूटच्यान।